असे आता पहिला मी कारापूर जे प्रोटेस्टर येयल्ले लोक येयल्ले तांकां डिटेन करून दवरले आसा सो तुमी तुमची कितें आहा तेजे कडेन? कारापूरचे प्रोटेस्टरांक डिटेन करप म्हणल्यार ह्या BJPच्या सरकाराची सालाजारशाही. आज क्रांती दिसाक क्रांतिकारी गोंयकारांक काडप आनी भितर उडोवप म्हणल्यार सालाजार आनी हो BJP सरकारा मदीं कांयच अंतर ना, कांयच डिफरन्स ना. तितलीच हुकुमशाही तेन्ना चलताली, ताजे परस वर्स्ट आतां चलिल्ली आहा. सो गोंय म्हणटा तें पिकलां क्रांती खातीर आनी BJPक भायर उडोवपा खातीर. पयलें म्हणल्यार हांव ताचो निशेध करता की जे तांणी स्वाभिमानी गांवचे लोक जो आपलो गांव राखूंक सोदतात तांकां जे भितर उडयल्या हाजें हांव खंडन करतां, कंडेम करतां आनी मागता की तांकां जायीच्या सोडचें म्हणून. दुसरें की तांकां सगळो आदार जो कितें जाय तो आदार दिवपाक आमी फुडें आसतले. आमी एक्टिविस्टां बरोबर आसतले. एक्टिविस्ट गोंय राखतात ते लोक तांकां कितेंच सरकार करूंक शकना. आनी जर सरकार करता जाल्यार तेन्नाचे फ्रिडम फायटरांक 1946 लोहिया बरोबर आसपी क्रांतिकाऱ्यांक जें केल्लें तें आज सरकार हें करूंक सोदता म्हणून आमी गोंयचे जनतेक ते तकलेन घालतले. एक जालें, हांव आतां थंय पुलीस स्टेशनाचेर वतलों. आनी दुसरें की आज जे तांणी इशू काडला की कॅरींग कॅपेसिटी गांवाची कितें आसूंक जाय, हो म्हाका दिसता एक रेलेवंट इशू. आनी इनफ इज इनफ मुवमेंट हो बरे भशेन इशू हाताळटा. तांचे बरोबर जस्टीस आहात, म्हळ्यार तांचे कडेन लिगल मायंड्स आहा, तांकां एडवायस दिवपी बरे मनीस आहा, एक्टिविस्टूय तांचे बरोबर आसा. म्हाका दिसता की फुडलो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मंत्री ह्या इनफ इज इनफ मुवमेंटाचो मनीस आसपाक जाय. आमचो फाल्यां पक्ष आयलो जाल्यार असले मनशाक आमी फुडें घेवन गोंयांत प्लॅन डेव्हलपमेंट म्हणटा आमी हाडटले. Like, subscribe, and get notified.